चल रे गोयकार कर रे कांतार कोंकणी आमची सदांच वयर वयर तूं काड रचून गीतां बरोवन मतां बरे देखावे परजे मुखार तूं हाड प्रुडंट मिडिया माणकां मोतयां जावन आसा कला करांक पडले झाड तुमच्या मुखार गुंतून विंचार कला दाखोवन प्रुडंट टीवी करता तुमची वाड. नमस्कार इश्टानो, आयच्या माणकां मोतयां कार्यावळीक तुमकां समेस्तांक माये मोगाचो आनी उर्बेवरीत येवकार. आयच्या कार्यावळींत ह्या पालकाचो आनीक एक उमेदवार जाणें पालकाचेर विनोदी कलाकार कला करून विनोदी भुमिका करून लोकांक हांसयल्यात. आयच्या कार्यावळींत आमचो फ्रांसिस्को मँडीस हाका माये मोगाचो आनी उर्बेवरीत येवकार. देव बरें करूं. कॉमेडियन मँडीस मँडीसूच म्हणटा कारण ताका पालकाचेर मँडीस मँडीस ह्याच नांवान तशी आनिकूय उर्बा वाडटा. म्हणटच ह्या तियात्रांनी तूं कसो पावलो? तियात्र म्हणल्यार म्हाका पयलो सांव तियात्राचो मोगी. आमी ल्हानूच आसतना जेन्ना पयलीं तियात्र जातालें तेन्ना आमी कितें करताले, जे एक्टर येताले जावं ड्रामर म्युझिशियन येताले भितर वचपाक मेळनाले आमकां पयशे तेन्ना आसनाले. म्हणटरी आमी जे ड्रामरांक गेले बॅम हें घेवन स्नेर घेवन जावं बेस घेवन तेंचे बरोबर वचप आनी तेंचे बरोबर गेलो म्हणटा मागीर भितर रावप. पयलो सा मोग म्हाका तियात्राचो. आनी तियात्रां म्हाका केस कोण उर्बा वाडली येवपाक जेन्ना आमची माया म्हयने एक फुर्सा फेस्त जाता त्या फेस्ताक आमी एक धाकटुली प्ले केली. धाकटुली बेस्ट प्ले सादी कांय ना म्युजीक ना कांय नासतना. आनी तेन्ना वाड्या लोकांनी म्हणलें मातशी उर्बा अशी दिली आवय बाबा कितें जाल रे बरी जाली बरी केले सगल्यान बरी केली प्ले एकदम बरी केली. तेन्ना मातशी मुगे उर्बा वाडली. मागीर दुसरे वर्साक हांवें चिंतलें आतां बेस्ट प्ले केले येत्या वर्सा येयलें म्युजीक गाणेश प्ले करतलो मातशें बरयतलो बरें म्हूण आनी मागीर दुसरे वर्सा गेले. दुसरे वर्साकूय लोकांनी बरी उर्बा दिली आनी उर्बा वाडली सारकी. लोक सगळो बरो म्हण बेस्ट बरयता बरें करता भुरग्यांक घेवन केलें. मागीर तिसऱ्या वर्साक म्हाका आनी एक मागीर उर्बा येयन धाकटुलो एक तियात बरयता अशें चिंतलें म्युजीक ड्राम घालून सगळें आखें ट्रम्पेट बी घालून सगळें करता म्हूण. आनी हें करून हांवें भुरग्यांक घेवन हो एक तियात केलो. म्हगे तियात्र जावन पयलोच तियात केलो हांवें 2003 तो जावं आसा गुरू. गुरू एक तियात्र म्हगेलो इतलो लोकांनी सारको मानून गेलो आमगे वाड्यांतले आनी म्हणपाक लागलो तूं बरो वयतलो फाकाद जातलो. आनी त्या टायमार मागीर आमी गांवांत आसलेले आमकां आनी चड भायर वचोन पावना म्हणटकच तेन्ना उर्बा वाडली वाडली. आनी तियात्रां येवपाक हितून कॉमर्शियल शोवां येवपाक कारण म्हणटा पयलो म्हणटा म्हाका तियात्रां हाडलो आमचो सोर्गेस मार्कूस कॉमेडियन मार्कूस आखो तेका गांवांत सा फामाद तो कॉमेडी आखे गोंयांत फेमस कॉमेडियन मार्कूस म्हणलो. तेणें मुगे तो गुरू तियात्र चोवपाक येयलो आनी तो म्हणपाक लागलो आपूण म्हणपाक लागलो तुका आपणांक कार्नवाला प्लेयांक घालता येतलो. हांवें म्हणें दीत जाल्या येता पूण तेन्ना म्हाका कॉमेडियन येस म्हणून बरो ना. तेन्ना म्हाका तेणें एक डिसेंट रोल आयलो डिसेंट रोल तेणें चोयलो हांव रोल करता तेन्ना म्हगे गुरू तियात्र हांव पांयचो रोल करतालो तो चोयलो आनी तेणें म्हाका डिसेंट रोल आयलो. तेगे हांवें कार्नवाला मागीर डिसेंट रोल तो बरो केलो. मागीर तो म्हणपाक लागलो मागीर तूं बरो करता बरो. आनी कार्नवाला प्ले म्हणलें ना तूं दोन सिरियस आसले एक कॉमेडी बी आसता. मागीर ते कॉमेडी तिसरी पयली म्हाका बेश्टी एक एंट्री दितालो. एक पावटी पयलेच पावटी हांवें ते कार्नवाला प्ले एक्टींग केली ती कॅरलायट म्हण तेणें म्हाका एक रोल दिलो कॅरलायटाचो आनी कॉमेडियन तिणी एंट्री आसलो त्यो. हांवें त्यो लँग्वेज टर्न केलो आनी कॅरलायट टायपा भशेन उलयलें आनी तेन्ना मागीर तेका दिसलें हांव कॉमेडी करता म्हूण. मागीर तो म्हाका प्ले कॉमेडी प्लस आनी हेजोय रोल दिवपाक लागलो. आयज हांव तियात्रांचो फिल्डां हितून पावलो जाल्यार पयलीं सद्या सोर्गेस मार्कूस ताका लागून हांव तियात्र फिल्डां पावलां. आनी त्या उपरांत कोणाचें तियात्र त्या उपरांत मागीर मार्कुसांनी म्हाका कोणाचे कोण आपणें कॉमेडी करता तेन्ना आपल्या बरो येलो कॉमेडी यो अरे सबसिड्यूट मागीर केन्ना तो कोण जाल्यार दुसरो धाडटालो. त्या उपरांत हांवें तियात्र केलो म्हणटो प्रोफेशनल म्हणटो तियात्र केलो म्हणटो जुनियर इगन सून त्या घराची ह्या तियात्रांत कॉमेडियन मार्कूस आसलो आनी तो मातशें कितें तेंगेलें क्लॅश जाता म्हूण तो पावना जालो. आनी तेन्ना मार्कुसान काडलां जुनियर इगनान म्हाका हें एप्रोच केलो आनी दिलो. आनी तेन्ना मागीर हांव पयलो तियात्र म्हगेलो जुनियर इगन सून त्या घराची. पूण लोकांक तो तियात्र कसो मानवलो तुजी भुमिका कशी मानवली? लोकांनी जायतें म्हणलें तें सांगचें म्हणल्यार पयलीं आमचे एक्टरूच कास्ट आसलो ते म्हणटाले आपूण तूं केन्ना चोयलो ना पयले पाट चोयता बरो बरो केला बरो केला आहा कॉमेडियना हें आहा तुका
एक्टरान पयलो म्हाका हें केलो आनी डायरेक्टर जुनियर रिगानान सारकोच म्हाका वयर काडलो म्हणटा म्हणटालो आपणा दिसपाना इतली जाता म्हूण तूं तरी आसतना आपल्या चिंतना वयर तुवें केलें म्हण तेणी आनी तेन्ना मागीर आनी लोकांगे मागीर तो लाफ्टर येता तेजे कट न्हू लोक आसता तेजे कट्टा लाफ्टरांचे म्हणजे तूं बरो वयता म्हूण लोक तर हांसोना जाल्यार मागीर तूं कट्टा तुगे रोल बरो जालो ना म्हूण लोकांगे मागीर तियात काबार जायना मातशें फिडबॅक आसलो बाबा बरें केलो बाबा बरें आं बरें आसलो मंडीस खूब बरें दिसलें कारण पालकार येता तेन्ना तुवें तुजें स्वताचें अशें कितें तरी केलें आनी तातूंतल्यान तुज्यो उर्बा लोकांनी वाडयल्यो आनी तुवें पालकाक बँक मांडली. हांवें तुजे थोडे भर तियात्र पळयल्यात ज्या तियात्रांनी तूं न्हेसला ताचे उपरांत तूं जायत्या जाणांक न्हेसलोलो हांवें पळयला. खूब म्हज्या सांगाताक तियात्रांनी तूं न्हेसला म्हणटोच तो थोडो भर उगडास. तियात्रांत पयलें म्हणल्यार हांव हेचे पयले सर तुजें पयलें तुवें सांगलां आतां आपल्या बारंबार तियात केलां म्हूण तेज्या पयलीं हांवें जायते तियात केलें. पिटर कुरिया वास्को म्हूण तो तेगे एक कंपिटिशनाक शो केलो हांवें तेज्या पयलो आनी तेज्या पयले फादर नेविलागेर जे कॉरेजमा शो जाताले तेका हांव आसतालो फादर नेविलाक आनी चडसो आमी स्टेज मॅनेजर म्हूण आसतालो पूण बारीक बारीक एंट्री फादर नेविलागेर आसताल्यो. आनी सांगचें म्हळ्यार सर तुज्या बारो तियात केलो तेन्ना तो आमचो सुक्ती बोत्ती शो काला एक कंपिटिशनाक शो तो आनी तो बरयलो चार्ल्स स्वर्गीय चार्ल्स फेर्नांडीस आयज आमचे मोदे ना तो तेणें म्हाका आपल्या तियात्रांत एक ते तियात्र चोयलें दुसऱ्यांक गेलें आनी तेणें म्हणलें आपल्या तियात्रांत एक रोल आसा कॉमेडियन करपाक यो म्हूण. हांवें म्हणलें ओके येता सर येता म्हणलें आनी मागीर हांव तो तियात्र रोल करपाक गेलो. कॉमेडी तेणें म्हाका दाखयली आसली बरी मागीर कॉमेडी बरी आसा म्हणटर मागीर तेन्ना सर स्टार्ट करता तेन्ना मागीर सर तुवें आमकां तूं एक डायरेक्टर म्हणयलो आमकां तियात्राचो आनी कॅश करपाचें कॅश उलोवपाक करपाचें तें तुवें म्हाका आनी अदीक चड दाखयलें आनी तितून सर म्हाका मागीर आनी चड उर्बा वाडली अशी म्हणजे मुवमेंट आमकां तितली खबर आसना. आमी कॉमेडियन म्हणलें अशें करून बेश्टें आस लोकां आसूं अशें पूण त्या उतराचें कितको एक्टींग करपाचें त्या उतराक हूंच मूव करपाचो हें सर तुवें म्हाका चड दाखयलें तें म्हाका एकदम बरें दिसलें सर. आनी तुजे वरी म्हाका जायतें एक्सपिरियन्स मगे वाडलें अशें म्हणजे आं येसली बाबा येसली मुवा येसली उतरां येसली मूव करूंक जाय अशें करून तुवें तें दाखयलें तें म्हाका तेजे मातसो तुजो चड उपकार सर जाल्लो. हांव चुकलो काय चुकोन दुसरें कोण हें पावलो काय चुकतो केसो आमगे घर हिंगा आलो मरे पूण लंडनकार कोण तूं चय तुका हांव चोवपा सारको लंडनकार दिसना. हांवें तुका लंडन धाडलो तुजी लंडन ट्रीप कशी गेली कित सांग हांव बरें बरें समजलो तुजें आदलेच पयली घुंवलें कितें रे ती आहा तशें ती पिळा म्हाका सारकी सजयता. बरें आसा तुजी बायल कशी आसा बायलो खबर काडना बायलो खबर काडनाका बायलो खबर काडल्या लंडन गोंया तशेंच कितें आयकलां हांवें लंडन पावतोस बायलो हाचे ताचे फाटल्यान वेतात आनी घोव बाबडे तुक्कांनी हाडटात पूण तुमच्या कायद्या प्रमाणे तुज्यान कोणाकूच हात लावंक जायना ना म्हणून कांयच करूंक जायना हें खरें हेंच म्हाका घडलें मुगे बायल चोवपाक सोबीत दिसता म्हूण चेडे मोग घाल पडलें आनी म्हजी दोळ्या सामकार मोव जावंक लागली तूं मुगे राग जाणा तरी आसता हे पासियेंस काडले लंडन न्ही ते पूण कितलो म्हूण पासियेंस काडटलो उपरांत ते आनी तो चेडो दोगांय एक कडेन रावो लागली चोवपाक जाय जालें आनी हांव एक दीस चाडोलो आसलो चाडोलो आसतना दोगांय कडेन सामकी धुयन काडली. हे तियात्रां म्हणल्यार सर जे कॉम्पिटिशनाक शो कोत्ताय तेन्ना इतलें डायरेक्शन इतलें आसता म्हणजे तुका लायट कशी घेवप तुजेर लायट कशी घेवप आनी डायलॉग डिलिवरी कशी करप म्युजिकांत कॅश भितर सरप हें चडशें कॉम्पिटिशन शोवा मेळटा आनी तें सर म्हाका दिसता तें तुजे वटेच्यान म्हाका चड मेळना कित्याक तूं त्या तियात्राचो डायरेक्शन दिवपाक आमकां आसलो म्हणटकच तुवें आमकां दाखयलां कॅश लायट घेवपाची कॅश म्युजीक घेवपा जाय भितर आनी कॅश कोण डिलिवरी करपाक जाय आनी जर तियात्र कोत्ता तेन्ना म्हाका आनी एक सांगचें म्हळ्यार दिसता सर जेन्ना आमी सगळे सांगातान कोत्तालो हो तियात्र तेन्ना एकमेका बरें फोकाण करून अशें करून एकमेकाक कारेज दिन सारकें तो तियात्र आमी अदीक आनी अदीक बरो जावचो म्हूण अशें आमी केलो आनी तियात्रां कंपिटिशन शो तियात्रांत जायतें डिफरंट मेळटा सर कमर्शियल शो आनी कंपिटिशन शो जायतें डिफरंट आनी ड्रेस
सांगचे म्हणजे गुरजेचे एकदम म्हणजे ते ड्रेस कोड खंयचे सिनीक केसलो कॅरेक्टर करता त्या केसलो ड्रेस कोड यूज करचो हे कॉम्पिटिशन शो मेळटा आणि हे चडशे डायरेक्शन दिता तेको मेळटा आणि डायरेक्शन दिता तो आमकां सांगता हे सिनी तुवें असली ड्रेस घालपाक जाय आणि ते सिनी तसलो ड्रेस म्हणटरी ड्रेस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट म्हाका म्हणटा ते भाशेन म्युजीक तशेंच लायट ते भाशेन ड्रेस कोडूय व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी तो सर चडसो तूं डायरेक्शन दिता आसतना तुवें आमकां सांगलां आनी तेजेरच आमी जायतपूर चेंज करूंक पावले सर. खरेंच मेंडीस खूब बरें दिसलें कारण जायते फावटी आमी जेन्ना दुसऱ्यांक सांगतात तें दुसऱ्यांनी तितल्याच उमेदीन आनीक बारीकसाणेन उखलून भरलें जाल्यार तो याद आनी जशे पोरी त्या काळार आनी त्या वेळार जी आमकां चाल्सान टीम दिलेली तिवूय खूब बरी खूब उर्बेन ते वावुरताले उर्बेन काम कोत्ताले म्हणटकच सगळें आमी वेळार वेळार करून लोकां मुखार एक बऱ्यांतलो बरो शो सुक्ती भोवती म्हाका आजूय उगडास येता तो आमी लोकां मुखार हाडलो आनीक ह्या तियात्रा उदेशी आमी मुखार वेता आसतना खंयचोय तियात्र आसूं आमकां जाय त्या दुसऱ्या कलाकारांची वळख जाता तर मेंडीस तुज्या जिवितान त्या उपरानूय आनीक तूं तियात्र न्हेसला म्हणटच हे तियात्र न्हेसता आसतना दुसऱ्या कलाकारांचो सांगात तुका कसो मेळ्ळो आनी खंयच्या खंयच्या कलाकारां बरोबर न्हेसोंक तुका संदी मेळ्ळी
हांवें तुका सांगलो ते भाशेन पयलेच पयलोच तियात्र हांवें जुनियर इगनाक केल्लो सुंत्या घराची. त्या तियात्रांत म्हाका कलाकार मेळ्ळे म्हणटा ते आनी तिणें म्हाका उर्बा दिली म्हणटा ती ती जावन आसा एक म्हणजे फातिमा आनी दुसरें शॅरॉन भाई विल्मीक शॅरॉन ही मेळ्ळें म्हाका. आनी तिणी जेन्ना हांव कॉमेडी कोत्ता तेन्ना म्हाका पयले पाट न्यू भुरगो म्हूण चोयलो आनी तिणें म्हाका म्हणलें मागीर बरी प्रॅक्टीस करपा बरो जावपा शो आमी प्रॅक्टीस कोत्ता तेन्ना मागीर हांवें फस्ट इयर केलें तेन्ना तिणी मागीर एकदम बरें केलें म्हणलें ती सारकी कॉमेडी बेस्ट केली खरें बरी जाल्या हेंची ही म्हाका सारकी दिसता शॅरॉन विल्मिक्स फातिमा ही पयली मेळ्ळें म्हाका. त्या उपरांत मागीर हांवें जायती आनी जायते तियात्रां केलें दुसरें म्हणल्यार हेका केला हांवें आमचो कॉम्पिटिशन शो आग्नेल द बोरी ताकीत म्हूण तेणें एक शो काडलो कॉम्पिटिशन शो आनी तितून कॉमेडियन अशें म्हणून म्हाका गेलो आनी तितून कॉमेडियन गेलो आनी ती कॉमेडी बरी हें आसलोली मातशी कॉम्पिटिशन शो म्हणल्यार कॉमेडी जाणटू हें आसना जोक्स बोक्स तसो कांय आसना लिंक आसता कॉमेडी ताका म्हणजे एक मामा जावं कितें एक मामाचो मामा भयणीचो एक मामा म्हूण आसता हांव तितून आनी ताचो रोल करता हांव तितून म्हाका ते हितून म्हाका बरें व्हडलें कलाकार बरो मेळ्ळो म्हणटा तो एक रुपेश जोगली जेन्ना हांव एक्ट कोत्तालो कितें कोत्तालो जाल्यार म्हाका रोकडो सांगतालो मेंडीस हें मातशें अशें गायड कोत्तालो तेणी एक रुपेश जोगली आनी दुसरो आसलो आमकां एक डायरेक्टर आसलो अविनाश च्यारी म्हणून तेंगा डायरेक्शन करपाक तेणी मातशी डायरेक्शन दिली आनी आग्नेल दुबोरीन तेन्ना हांवें मातशें केलो आग्नेल दुबोरी म्हणलें बरो केला डायरेक्टर जेन्ना म्हणटा बरो जालो म्हणटरी मातशें उर्बा चड वाडटा आनी हे भाशेन मागीर जायते तियात्र केले मागीर हांव फादर नेविला चडशें हांवें प्रोफेशनल म्हणटा व्हडली कॉमेडियन म्हणटा चडशें हांवें केलें ना कोणा बरी पूण सारको केलो म्हणटा तो एक आमगे मार्कूस सोर्गीस मार्कूस तेच सांगात हांवें जायत केले कॉमेडी जावं आमी केन्ना हें वयताले म्युजिकल शोआ बी वयताले तेन्ना तेजे भायर कॉमेडी कोत्ताले जावं कोणागे तियात्रां एक सबस्क्रिप्शन आसलें तो म्हाका कोत्तालो एक पाळ सामियाल कारवालागे देखून एक दोन एंट्री केले एक सारकी पुलिसां एंट्री केल्या बरी तेन्नाय म्हाका थंय जायत प्रोफेशनल एक्टर मेळ्ळे ते म्हळ्यार डॉला सामियाल कारवालो आनी कॉमेडियन आसलोले ते रिचर्ड बी ते आसलोले मागीर ते म्हाका मातशी तिणी मातशें एप्रिशिएट केलो बाबा बरो कोत्ता तेन्ना हांव न्यू एस म्हूण गेल्लो त्या उपरांत हांवें बरें टॉप मोस्ट कॉमेडियन म्हणटा तेजे बोले हांवें काम केलें म्हणटा जुनियर लुईस बच्चन तेजे बोले केला तो म्हाका फादर नेवी लागे तेजे बोले हांवें कॉमेडी केल्या आनी तेजे बरें सर कॉमेडियन डॉमनीक आमी ताका सरूच म्हणटाय तेजेय बोले हांवें ते फादर नेवी लागे तियात्रां कॉमेडी केल्या तेन्ना तेय म्हाका म्हणटाले मेंडीस बरें कोत्ता न्यू म्हळ्यार बरें आसा तुका कॉमेडीचें हें करपाक मुवींग बी बरें आसा तुगेलें मूव बी बरें जाताय म्हणटरी अशें जायत तियात्रां करून जायत कारण भोंवन जायत जाल्यार म्हाका मागीर जायते हें आनी तियात्रां वरवीं जायते म्हाका फ्रेंड्सूय मेळ्ळे जायते फ्रेंड्स मेळ्ळे तियात्रां वरवीं एक तियात्रां तेजी ओळख जाय जायत ओळख जाली आनी फादर नेवील म्हणटा म्हाका सदांच म्हाका म्हणटालो तूं स्टेजीर हाडल्या तूं स्टेजीर राव नाका हांव म्हणटालो हांव आनी येयना रे फादर हांव येयना पूण स्टेजीर हाडल्या तो स्टेजीर रावपाक ना केन्ना स्टेजीर दीस पडपा म्हणटा आनी बारीक बारीक कॉमेडी एंट्री बँट्री जाता एक फादरान तियात्र काडलो करिझ्माचो तियात्रा नांव तेगे तो एक एकदम बरो तियात्र नांव म्हाका तितली उगडास येना कित्याक जायते तियात्र केले तेणी त्या तियात्रां तेणी म्हाका जाणट्याक रोल दिलो जाणटो आगळो बाकाराचो आनी तें अशें टॉप घालून आनी अशें हें बी घालून अशें करून नाचोन कॉमेडी करपाक थिंग म्हाका आनी उरपा जाले कित्याक म्हगे नाचपाक म्हणलें मुमेंट म्हणलें हांव सो हॅप्पी नाचोन कोत्तालो तेन्ना मागीर डॉमनीक म्हणपाक लागलो लुईस म्हणपाक लागलो आरे कास्ता उडयता तेन्ना मुगे ओद्दी उरपा पडलें आनी म्हाका मागीर कॉमेडियन एस दिसलो पयलीं सांगता म्हणल्यार हांव कॉमेडियन न्हू पूण एक सिरियस रोल करपी पूण मार्कुसावरी आनी एक लोकां आदली काराकावरी म्हाका एक कॉमेडियनाचो तिणें दाखयलो आनी हांव मागीर कॉमेडियन एस म्हणून पावलो पालकाचे इतलें सगळें तूं तियात्र न्हेसला तरी एक मोटेपणशें तुवें अजुनूय बाळगूंक ना आनी तें तुज्या भितर आमकां केन्नाच दिश्टी पडना तरी पूण जे आमचे ऑडियन्स आसात तांकांय आमी ह्या वेळार आमी ह्या काळार आमी दाखोवन दिवपाची गरज आसा तें म्हटल्यार तूं आयज तियात्र न्हेसता जावं थोडे पावटी तियात्र न्हेसोंक मेळो ना जायते पावटी आमकां दुसरें कितें तरी काम करचें पडटा ह्या पासत थोड्यो अडचणी जातात तर तुका असल्यो कितें तरी अडचणी जाल्या कामाक लागून जावं तूं खंय काम करता तुजो गांव खंय हेंवूय आमच्या ऑडियन्साक सांगचें आं सर सांगचें म्हणल्यार तियात्राक तूं कामाक जे मनशां वयताय ताका अडचणी आसतायच जेन्ना हांव कुट्टाळे हायस्कुलांत आमच्या आवय लेडी ऑफ पपाच्या सकयल हायस्कूल कोडताली एक पिवनाची सर्वीस कोत्ता पिवन हांव हायस्कुलांत आनीक तियात्रां जेन्ना काम करता एक्चुली आमगे हाफ डे पूण तरी आसतना एक एक पाट केन्ना काम लेट काम आसता खंय वचपा आसता पूण तियात्र कोत्ता म्हणल्यार एक अडचणी आसता पूण म्हाका जर दिसता उमेद अशी म्हणटरी मागीर ती थोडी सॅक्रिफायस कोत्ता कामां म्हूण तियात्रां उमेद म्हणून हांव तियात्रां चड जाता
चडशे फादर नेविला कॉरेज शो जाता तेन्ना मातशे त्रास जाताय म्हाका कित्याक तेगेले शो पयले आतां म्हणून टायम दवरला तियात्रांक 10:30 काबार पयले रातचे 12 एकाक दोन तियात्र काबार जाले पळय तेन्ना म्हाका मातशें पयस पयस तियात्र जाल्यार प्रॉब्लम जाताले आमी तियात्र काबार जायन 3 घर पावताले केन्ना 2 पावताले कारण 4 दोन पावले पयस तियात्र जाल्यार जावं काणकोण बी इतले पयस तियात्र जाल्यार 4 बी घर पावताले परत म्हाका रोखडो उठोवन मागीर 7 म्हळ्यार 7:30 कामां जॉयन जावचो पडटालो पूण तियात्र नासता आसतना हांवें मुगे सांगपाक म्हळ्यार तियात्र हांव इतलीं 8 वर्सां फादर नेविलो हांवें तियात्रांत कंटिन्यू काम केलां पूण तियात्रा लागून हांवें मुगे कामाची आजून पासून केन्ना अशें करून मॅनेजर जावं हेडमास्तर जावं हांवें केन्ना रिजन दिलां बाबा कामां येयलीं ना कित्याक लागून येयना बरो ना न्हीद जायना अशें म्हणून हांवें केन्नाच करूं ना हांव तियात्र काबार करून हांव कामां वयतलो आनी काम काबार जावन तियात्र एक म्हाका उगडास आसा सारको म्हणल्यार जेन्ना हांव तियात्र कोत्ता आसतना नेविला गेलो जायत एक अडचण बरी येयली आनी म्हाका बरो पार्ट आसलो शिसांत एक पार्ट आसलो बिब्लिकल सिनांत आनी कॉमेडी थोडी आसली तेन्ना अकस्मात म्हगेले स्टोन प्रॉब्लम जाली स्टोन आनी त्रास जावपाक लागले आनी सारके त्रास जाताले मागीर तेन्ना म्हाका उपकार आसा आजून पासून कॉमेडियन डॉमिनिकाचो आमी ताका सर म्हणटाय एक्चुली सर म्हणटा ताका सरा उपकार आसा जेन्ना तो आपणाय गाडयांक घालून थंय नावेली आमगे एक शिव आसलो त्या आपणाय गाडयांक घालून म्हाका खंयच्या डॉक्टराक घेवन एक पेन किलर दिलें आनी 3 वरां पासून स्टेजीर रावपा तो पेन किलर गेलो आनी एक्ट केलें आनी त्या उपरांत हांव एडमीट जालो डॉक्टर म्हणपाक लागलो हॉस्पिटलांत 2-3 दीस राव 3 दीस रावूंक जायना मागीर हांव थिंगसान पेन किलर घेवन परत शो करपाक वयतालो हॉस्पिटलांत भायर मागीर परत शेव काबार जावन हॉस्पिटलांत येतलो अशें करून हांवें 3 दीस हॉस्पिटलांत काडले हें स्टोन प्रॉब्लम जाय पूण हांवें मुगे कला म्हाका उमेद आसलेली म्हाका दिसतालें हांवें सांगलें फादर म्हणटा म्हाका मेंडीस जायना जाल्यार सांग आनी कोणाकू आडया मातशें त्रास जाताय आनी तूं जाणा एक एक्टर कितें ऑन द स्पॉट कितें जाल्यार दुसरो रिप्लेस सबसिडी करता जाल्यार तितलो तो मागीर बिल्डअप जायना म्हज्या मातशें त्रास जाताय तेन्ना हांवें फादरान म्हणलें हांव म्हजें घेवन हांवें मागीर एक्ट केलो हांव मुगे उरुबा सारकी नाचपाची सोस तें सोसून हांवें केलें अशें करून म्हाका तियात्रां केन्ना प्रॉब्लम जावं नाय तुजें घर म्हजें घर हांव सद्या गांवांत कुट्टाळेचो कोर्तालीं मुगे विलेज आनी हांव रावतां चावडेर हो मुगे वाडो जल्माचो म्हणटच ह्या तियात्रां उद्देशी आनी खंयच्या खंयच्या गांवांनी तूं पावलो जायते गांव पावलो हांव गोंयांत चडसो भायर बोंबाय आजून पावलो ना बोंबई तेश कोन पावलो ना पूण जायत गांवांत पावला चडशे आमी पयस पावले म्हणटाय ते आमचे नॉर्थ सायडीक गेले जाल्यार आमी चड पयस पावले म्हणटा पेडण्या एक शो केलो आमी बरो रात बरे रात पावले आनी हे सायड म्हणटा काणकोण तेज्या पावर कारवार दोगो आमी गेले तेज्या भायर हांव गोंयची भायर आसा म्हूण हांव तियात्रां हांव गांवां भायर पावलो ना हेर सगळीं आख्खे गोंया सगळे सायडीन हांवें तियात्रां पावले आमी फादर नेविला गेले तेजे दर सिजनाक कितले शो जाताले तेजे सिजनाचे चडशे तेणें पयले तेगेले शो जाताले 50 x 60-70 दोन जाताले मागीर मातशें थोडे जावपाक लागले आनी तेजी भलायकेक लागून तेणी मागीर ते थोडे घेवपाक हें केले म्हळ्यार जाताले 50 तशें करून शो जाताले तेगे सिजनाचे खंयचे सुवातेर लोक उलपोटे घालून येता आनी लोक चड तियात्र वाखाणटा असो गांव घडये तुज्या अदमासाक जावं तुवें पळयला आसतलो थंय कांतारा पासून परत येतात रिपीट येतात सर म्हाका दिसता आमच्या तियात्रान लोक म्हणटा तो चड लोक म्हणटा तो सासरी असो जाल्यार नावेली पळय इतलो लोक जाता तो म्हाका फादर नेविला शिवा खंय चड चोव ना आनी ते परी आनी एक चिंचिनी एक कडेच्यान जाता लोक भरपूर लोक जाता आनी चिंचिनी उर्बे लोक नावेली उर्बे लोक आनी तूं तर नॉर्था सावथ टू नॉर्थ कंपेर करीत जाल्यार नॉर्था आमकां चड तियात्रांत आमकां चड म्हाका दिसता म्हाका हांव नको पूण म्हाका दिसता नॉर्थांक जे कॉमेडी कोत्ता आमचे कोंकणी भास तियात्र आसा ते नॉर्थां ते लोकांक चड लागता आवडटा आनी थिंग लोक सारको मातशें कॉमेडी कितें जोक बी केलो जाल्यार सारको व्हडले नासता सारको तेंकां ती लँग्वेज बरी दिसता आनी ती जोक्स बरी दिसताय म्हणटकच नॉर्थां चड म्हाका दिसता नॉर्थांत आमकां चड उर्बा मेळटा अशें करून पूण नॉर्थां गेले जाल्यार लोक थोडोसो आसता पूण उर्बे आसता पूण सावथां आमगेले नावेली चडसो लोक सावथां आसता सावथ सायडान तुका केन्ना जरी तुका कॉमेडी बरोवन दुसऱ्यांक दिवची पडल्या होय बरयल्या जायते पाटी व्हडली तियात्रां न्हू पूण बारीक कोणागेले तियात्र येताय तेंकां हांवें जायते पाटी बरोवन दिल्या आनी खूब कार्नवाला तुका अशें कोण येता ते कॉमेडी ते बरयता वताय म्हाका सांगताय बाबा कॉमेडी दी हांवें बारीक दिलाय जाणा तूं पिठं खुरिया दुखोवन एक पाट म्हणपाक लागलो कॉमेडी बरोवय केलें आनी ती कॉमेडी बरोवपाक हांव इल्लोसो सांगात घेतालो आयज परत म्हाका उगडास करून दिसता मार्कूस आमचो कॉमेडियन
बरयतालो हांव मागीर तेको रेक्टिफाय करतलो. मार्कूस हें कितें दिसतलें बरें दिसतलें. आयज पासून हांव जेन्ना तुका तियात तुका बरयत जाल्यार सांगपा म्हळ्यार सर हांवें तियात बरयलें, हांवें दोन कार्नोला हेड केलें, म्हजें ओन सारकें हांवें केलें. जेन्ना हांव कितें बरयतां तियात बरयतां जावं कॉमेडी बरयतां जाल्यार म्हगेलो एडवायजर म्हूण एकलो आसता. कोणूच हांव एक एडवायस घेता कोणा कडेन, हांव म्हगेलें आहा तें हें सारकें अशें म्हूण कोण ना. मुगे एक्टर आसताय म्हजे बारू ते कोडे हांव मागीर कितें जाता बाबा ही कॉमेडी अशी अशी केल्या बरी दिसतली सगळ्यां मुखार मांडटा. हांव म्हाका जाय तशें एक जर डायरेक्टर अशें म्हणून हांव म्हाका जाय तशें करून ना म्हणटरी ही कॉमेडी अशें करून जाय जाणां बरोवन दिलाय थोडे जोक्स बी अशें करून जाय जाणां सांगलें. म्हाका एक उगडास आसा आजून पासून हांवें एक धाकटो शो केलो धाकटो भुरग्यांगलो इस्कुला आसतना ती शो केलो एक तुमी सांगात म्हणून एक शो केलो. हांव ल्हान भुरग्यांक गेले तेन्ना इतलो लोक आमचे हिंगा सारको म्हाका आसता 1,000 to 1,200 सुमार लोक आनी लोकांनी इतले एप्रिशिएट केले सगळीं भुरगीं म्हूण गांवचे लोक. तेन्ना आग्नेल मिस्त्री सुर्गेस आग्नेल मिस्त्री आसलो तो ट्रम्पेट वाजयतालो. मागीर आमगेलो पाकलो ड्रामर आनी ऑर्गनिस्ट जेम्स वाज आनी हिणी सारके ते भुरग्यांक शो उमेदीन वाजयले. आनी आग्नेल मिस्त्री म्हणटालो एक कांत आसलो आग्नेल मिस्त्री कॉमेडी चोयन चोयन आसोन आसोन कांतू आजोवपा मातशें हें जालो मिस्त्री इतलो हॅप्पी जावन गेलो मिस्त्री. आनी सगळे म्हणटाले बरें तियात म्हूण म्हणटरी म्हाका दिसता अशें करून जाय जाणां बरोवन दिलें कॉमेडी बी पारकीर. आनीक कार्यावळ सोंपयता आसतनाच आयज पालकाचेर जायते कलाकार येतात आनी वेतात म्हणटच कलाकार टिकोवन उरतलो जाल्यार ताणें कितें करपाची गरज आसा सर. कलाकार पालकाचे उरतलो जाल्यार गरजे म्हणटा दोन तीन वस्तू गरजे आहाय. पयलो सद्या म्हणटो हांव सदांच म्हणटा सर पयलो पालकाक रिस्पेक्ट दिवपाक गरज आसा रिस्पेक्ट. आनी दुसरें मोर तूं पालकाचेर बरो उत्तलो कलाकारा बरें उत्तलो जाल्यार तुवें पयलीं सद्या ल्हान जावपा जाय गौर बरो गौरवान आसा अशें रिपोर्ट ना. आनी दुसऱ्या कडेन रिलेशन बरें दवरूं जाय. जायत पड आमी म्हणटाय एक पट पालकाचे चडलो मातशें फेमस जालो शेन जालो जाल्यार हांव म्हणटाय आवय व्हडलो गौरव कोत्ताय तें जावपा अशें रिपोर्ट ना. आमी सदां चिंतपा जाय आमी पालकाचे सदां ल्हान आनी सगळो एकामेकाक तेंको दिवन आनी सगळ्यां कडेन बरो रिलेशन दवरून आमी पाल सांबाळपाक जाय. आनी हे भाशेन केल्यारूय म्हाका दिसता हे पालकाचे उत्तर तूं तर आपूण गौरव घेवन गेलो जाल्यार चडसो पालकाची चड मनीस तोगना. तर कार्यावळ सोंपयता आसतनाच किरीतपणी मेंडिसाक प्रुडंट मिडियाच्या नांवान चड आनीक चड देव बरें करूं म्हणटा. ही माणकां मोती हांव सदांच चोयतालो प्रुडंट मिडियाचेर. आनी न्यू न्यू एक्टर येताय तेन्ना म्हाका एक दीस दिसतालें हांवूय केन्ना येवचो म्हणून आनी म्हगेलें कितें अनुभव आहा तें सांगचें म्हणून. आनी आयज सर ही इच्छा म्हगे पुरी जाली देखून हांव देव बरें करूं म्हणटा प्रुडंट मिडिया आनी तेच परी माणकां मोतया आनी चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा सर तुका. कित्याक ही संदी तुवें म्हाका दिली आनी हो म्हजें काळजांत कितें आसलेलें तें आयज हांवें सांगलें देव बरें करूं. देव बरें करूं मेंडेस इतल्यानूच आयची ही माणकां मोतयां कार्यावळ हांव हांगाच सोंपयतां. पळयत रावात प्रुडंट मिडिया पूण खालते जायात प्रामाणीक रावात आनी गौरवान भरो नाकात. आदेस.